Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. तेजें रक्ताचें नातें ना, मात सामाजीक आनी मागीर मनाचें नातें आसा आनी भावनीक नातें आसा. आतां आमी आयज रक्ताचे ट्रायबल्स, तेणी कितें कितें सांगलां ते मिटिंगेक, ती कशी फोटींग आसा आनी बंडल बाज तेणी कितें कितें बंडल मारला तें सांगपाक आयज आमी ही प्रेस घेतला. टोटल ही जी बोल्ड केला, total line wise department for the year 2023 1314 crore हो बजेट आसलो. मात तितूंतले फंड तेंच्यानी स्पेंड केला ओन्ली 835 क्रोर्स, म्हणजे ओन्ली 65% स्पेंड केला. बाकीचो 35%, 36% अनस्पेंड आसा. आतां सीएमान आपल्या हागेर मन लावपाची गरज आसा. रिलॅक्स म्हणजे इतले कमी स्पेंड करता हो ट्रायबल डिपार्टमेंट आनी बाकीचे डिपार्टमेंट तेंचे आमी एक्सपेक्ट कितें करूंक शकता. जे आजकाल सीएम हेगेर चड आवाज करता ते म्हणल्यार फॉरेस्ट रायट क्लेम्स. 10,130 केसीस आसा, 10,130 फॉरेस्ट केसीस आहा, तितूंतले 1270 डिस्पोज जाला. आनी काल सीएमान सांगलें की अरावंड 3000 केसीस डिस्पोज जाला. म्हणून 3000 केसी डिस्पोज करपाक 2012 ते 2025, ऑलमोस्ट 13 वर्सां हे बीजेपी सरकाराक रावले. आज ट्रायबल लोक आसात ते खंय तरी उपेक्षीत आसात. लोकांचे जमनीचे विशय खूब पेंडींग आसात, जावं तांकां सरकार दरबारान ज्यो स्किमी मेळटात त्यो तुटपुंजे आसात. ह्यो सगळ्यो तुमी वेवस्थीत करच्यो. फुडें गेले जाल्यार जे आमचे ट्रायबल लिडर आसा, खास करून जो उटा प्रकाश वेळीप आसा, हेणी इतल्या वर्सां लोकांक दिशाभूल करून आपली खुर्ची मजबूत केल्ली आसा. आनी काल जो निर्णय येयल्लो जो डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रा कडल्यान, हे तेका एक वेवस्थीत चपराक मारलेली आसा.